काल संध्याकाळी आम्ही बिटवीन सालेगाव आनीक हे आमचे पर्रा हेचे मदीं जे काही लोक जे आसात जे हांकां धरल्या ते लोक सिलिंडर जे आसात ते सिलिंडराचे एकाचे दोन करताले म्हणजे हे करप तुजी गॅस काडप आनी दुसरें हें करता दुसरें करताले आनी अशें करून तेजे कडेन जवळ जवळ आमचे म्हाका दिसता जवळ जवळ आयज आमी हें धरल्या ते काल 7:35 हे जाल्ले इलिगल हें आसा पळय स्टोरेज ते सिलिंडर ते सालेगांव विलेजीक ते जवळ पार्ल सालेगांव पडटा आनी ते हे जी कंडक्ट केलेली इलिगल मेट्रोची डिपार्टमेंटान आमचे सिव्हिल सप्लाय आनी हे जे सिव्हिल सप्लायचे आमचे गेले थंय दिपा बोराडी असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ सिव्हिल सप्लाय मागीर राजीव सावंत इंस्पेक्टर सिव्हिल सप्लाय श्री सर्वेश तोयेकर आनी वासदेव शिरोडकर आनी विश्वनाथ हळदणकर आनीक रोहित तळणकर सब इन्स्पेक्टर ऑफ सिव्हिल सप्लाय हे थंय वचून तेणी तांकां खंय तरी म्हायती मेळ्ळी की अशें हें चल्लां ते थंय वचून तेणी रेड मारले नंतर ते जवळ जवळ 100 आनी कितें तरी जे सिलिंडर मेळ्ळे तेव्हा 164 ते आनी ते सिलिंडर काही हे आशिल्ले 164 सिलिंडर आशिल्ले आनी हे सिलिंडर ते अर्द अर्दे करताले एकाचे कडेन दुसरें घालताले आनी अर्द अर्द सिलिंडर करपाक लोकांक ते दिवप म्हणजे हे मॅसा लोकांची फटोवपाची लोकांची पळय चल्लां ते गोंयभर चालूच आसा आनी चालू आशिल्ले तेन्ना आमी तांकां आतां सगळे कडेन बंद करपाक आमी मडगांव रेड मागीर हांगा सांकवाळे आनी ही तिसरी आमी सालेगांव म्हणून अशें करून हे लोकांक ते लोकांक नडटाले म्हणजे लोक निमाणे गरीब लोक आतां चवथी आतां आमकां एक सिलिंडर घेतलो जाल्यार अर्दो सिलिंडर मेळपाचो आनी नवऱ्यो करता करता मागीर त्या हेजेर उरल्यो मागीर त्यो कित्याचेर टायमिंगच म्हणून अशे वेळार जे हे आमकां लोकांची अंदाज नासता ती जाणा एक सिलिंडर घेतल्या नंतर एक म्हयनो येता पूण तोच तर आतां बेगीन सोंपपाक लागलो लोकांक कळना आतां लोकांनी हेचेर लक्ष दवरचें वजनाचेर पळोवचें जें आसा वजन कितें आसा बरें वजनाचेर बाबा इतले किलो येता तितले किलो तांकां तितले पयशे भरतात लोकांनी सावध रावचें आनी हेंचेर लक्ष दवरचें आनी तुमची लुकसाण करून घेवची न्हू आनी आयज तुमकां हे रेट मारल्या नंतर तुमकां आतां चवथी जे आसा ते असले सिलिंडर मेळपाचे ना आनी ही तिसरी मडगांव सांकवाळे आनी हांगा सालिगांव तिसरी रेट मारल्या आमचे सिव्हिल सप्लायचे जे आसा ऑफिस हे आसा ऑफिसर सिव्हिल सप्लायचे आनी मेट्रोलॉजी हेची दोनूय तुमच्यानी वचून थंय रेट मारल्या आनी हांकां धरल्यात आनी अशें तरेन करीत म्हाका दिसता आनी खंयच हें जावपाना अशें खूब कडेन जाता आनी थोडे वजनाचे पासून करतात बाकीचे कितें आसता पूण हे सिलिंडर आमकां लागता म्हणजे सिव्हिल सप्लाय ताका लागून आमी केल्ले आसा आनी आमी अशें कोणाकच अशें करपाक दिवपाना तेणे लक्षांत धरचें जे कोण हें करतात असो काळा धंदो करतात सिलिंडरचे फूल जाग्यार अर्दो सिलिंडर दिता अर्दे गॅस काडटात दुसरे सिलिंडर घालतात आनी अशें करून लोकांक लुकसाण करतात म्हणून हेका लागून हे रेट जाल्या तेजी रेटी जाल्या नंतर ती पुलीस केस जातली आनी तेंची कारवाय जातली कितले जाणांक धरले हितूर कितले जाणांक धरले आनी हे खंयचे रावपी हे लोक खंयचे आसा सगळे हे सगळे राजस्थानचे राजस्थान हय 5 जाणां सो आतां FIR रजिस्टर जाली ऑलरेडी हय FIR रजिस्टर जाली नांव तुमकां नांव दिलें मी नांव दिलें काय नांव हांगा आसा सर खंय तरी हेज्यान पयलीं बी हे जी खातें जें आसा हें आनी दुसऱ्या मिनिस्टरा कडेन आशिल्लें तेन्ना अशा पद्दतीची कारवाय केन्ना जाली ना पूण जेन्ना तुमच्या हातीन येयलें जेन्ना होम मिनिस्टर बी तुमचे कडेन आशिल्ली तेन्नाय बी तुमी कारवाय केल्ली आनी आयजूय बीन परत तुमचे कडेन जेन्ना मिनिस्ट्री येयले तेन्ना परत कारवाय जाता कशें कोण आसा हे आमचें कितें आसा की जे लोक आसा गोंयची जनता आसा आमची ते जनतेक लुकसाण जावची न्हू
आनी चड करून गरीब लोकांक नुकसान जावचें न्हू. आनी हे आज आसा ते चवथीचे दीस, गणेशाचे दीस आसा, लोकांक नेवरी करता आसतना नेवरी करपाक जाय आनी तांकां ते आसा नेवऱ्याच्या जाग्यार ती नेवरी करता आसतना मदींच उरूंक जायना. म्हणजे तेंचो अंदाज चुकता मागीर एकदां. बायलांचो कितें जाता, नेवरी करता करता आनी गॅस सोंपलो, पूण तेंचे अंदाज लक्ष येना तें, आरे बाबा आनी आमकां अर्द दिलो म्हणून आतां भायल्यान वचून आसा तें वजन सारकें पळोवन घेवपाक जाय. कोणी सिलिंडर घेता तेणी वजन पळोवन घेवपाक जाय. सो हेच्या फाटल्यान मास्टर मायंड कोण आहा असो दिसता तुमकां? तेंगे दिलं ना तुमकां. सो हेच्यान ते राजस्थानी धरले आनी हय. आतां पण कोण गोंयचो कोण आहा काम तेजो आमकां गोंयचो हितून कोण मेळना. सो हेच्यान पयलीं म्हाका दिसता अशें खुबशे कडेन चालू आशिल्ले पूण आजून मेरेन कोणें लक्ष ही दिल्लें आमची तिसरी रेड. ही सालिगांव जाली पयली, ती तिसरी. पण लोकांनी आता सिलिंडर घेतना तो कसो वजन करून घेवचो पडलो घेता. हय, म्हाजी मागणी आसा, लोकांनी अपील आसा की घेता आसतना सिलिंडर वजन आसा तें माप करून घेवचें. कारण कितले किलो वजन आसता तितले किलो गॅस आसूंक जाय. ते पयशे सगळे वजन सो खंय तरी तुमचे सगळ्यांक प्रत्येकाक दवरचे पडले काय हे गाडयो इतले तेंचे कडेन आसतले? नो, जे कोण सप्लाय करता तेणे ती घेवची कितें वेट करून दिवचो. हय तांणी त्या गाडयेचेर तो वेट कांटो आसपाक जाय अशें दिसता. हय, तो आसूं न्ही, तो आसपाक जाय आनी तेजे कडेन वेट करून घेवपाक जाय. हो एक्चुअली तुमी खंय तरी कंपल्सरी करपाची गरज आसा. एडवायझरी लास्ट टायम इश्यू केला सर. आमी ऑलरेडी एडवायझरी पळय इश्यू केल्ली आसा. तुमच्या माध्यमांतल्यान केले. सो प्रत्येक गाडयो जो सप्लाय करता सिलिंडर तेचेर वेट मशीन जे आसतले हय. वेट करूनच लोकांनी सिलिंडर घेवचो म्हणटा. घेवचो. हांव म्हणटा कित्याक नाल्यार तो अर्दो मेळ्ळ्यार तुमचे पयशे लुकसाण कितले जाले, आतां दर कितले जाले गॅस सिलिंडर कितले आसतले गॅस सिलिंडर 800 रुपये वयर आसा. जर 800 रुपये जर एक सिलिंडर घेवपा 875 धरुया कितें आसता जाल्यार हाफाचे 800चे 400 जर गॅस मेळ्ळो कितले लुकसाण सिलिंडर लोकांक व्यक्ती गरीब लोकांक लुकसाण जाता सगळें. हें काही लोकांनी हेचेर लक्ष दवरचें आनी काळजी घेवची. इवन राजकीय लोकांनी तेचेर लक्ष दवरचें. सोशल जे ऑर्गनायजेशन समाज कार्यकर्ते कोण आसा तेणी हेचेर लक्ष दवरचें की हें आनी आमदारांनी लक्ष दवरचें की अशें करून गोंयांत सप्लाय करता ते अर्दे कोटी लोकांक अर्दे मेळची न्हू, पुराय लोकांक मेळपाक जाय. आनी आमी पुराय मेळपा खातीर सरकार आमचो आसा तो आमी प्रयत्नशील आसा. डिस्ट्रिब्युटरांक तुमी वजन कांटो कंपल्सरी केला काय कशें कितें? कोणाक डिस्ट्रिब्युटर ते गाडी घेवन वता तांकां तेजेर हांव तें पळय हें आसा पळय आतां आमी घालता एडवायझरी सगळ्यांक इश्यू एडवायझरी केली. हे करून खूप आसता. आतां उगासता पळय ते वजन केन्नाच्यान चालू करपाची? लास्ट टायम ती रेट जाली तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.